माझे नाव देवू गावडे. हांव एडवायजर म्हणून देवी रामाय सती स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लबाक तांकां एडवायज करता. आनी आतां अशें जालें कितें आमी ह्या गांवांत हो प्रोग्राम घडोवपाक आमकां अशें कळलें कितें आमचो NGO रजिस्टर आमी फाटले 2-3 वर्सां पयलीं केल्लो. आनी त्या 2-3 वर्सां पयलीं आमकां अशें कळोन चुकलें कितें सरकाराच्या दरबारी वेगवेगळ्यो स्किमी आसा. वेगवेगळ्यो स्किमी आसल्या कारणान हांव ते कन्सर्न डिपार्टमेंटाक एप्रोच जालो. आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक एप्रोच जालो तितूंतली एक आमी ही उद्योग आदार योजना म्हणून स्कीम सोदून काडली. आनी ती फाटले 2 वर्सां तर तिजे रजिस्ट्रेशन असल्यारूच ती मेळटा. आनी तेका ऑडिट रिपोर्ट 2 वर्सां जाय पडटा. आनी तो आमी फाटले आमचे आतां ह्या फाटल्या 2-3 म्हयन्या पयलीं आमचे ऑडिट रिपोर्ट कंप्लीट जाला. आनी ती आमी स्कीम घेवपाक आमी एप्रोच केले. आनी आमकां ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटान बरो साथ दिलो. तसोच आमकां दुसरे प्रोग्राम सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान साथ दिलो. आनी तसोच आमचे आर्ट एंड कल्चराचे आमकां थोडो एक नाटकाचे हेज्या खातीर आमकां फायनान्स मेळ्ळो आसा. तशीच आतां आमी म्हणटा पळय आमी एक म्हाज्या मनान अशें आशिल्लें कितें जाणा म्हणजे आमची ही लोकल भाजी आसा कुमारजुव्यां गांवची लोकल भाजी सोबन अशी एक्चुली फेमस पूण तिका मार्केट जे बद्दल मेळूंक जाय ते बद्दल मेळनाशिल्लें. म्हणून म्हाज्या मनान असो विचार येयलो की हो प्रोग्राम आमी आमच्या गांवांत घडोवया. म्हणजे उद्योग आतां स्किमीचो प्रोग्राम आमच्या गांवांत घडोवया. आनी तेजेर आमी दाखोवन दिवया पळय जशी काणकोणची मिरची आसा पळय न्हू आनी सुकी मिरची तशीच त्याच लेवलचेर ही आमची कुमारजुव्यांची मिरची चलता. म्हणजे त्याच लेवलची टेस्ट सुद्दां आसा. लोकांनी ती अवश्य घेवची. कित्याक तशेंच आमचे दुसरे तांदूळ पळय गांवठी आहा न्हू तांदूळ आमचे गांवठी तांदूळ आसा पळय न्हू ते इतके फेमस आहा ना उकडो गांवठी हो ज्योती उकडो तांदूळ हो सोबन गोंयान आमचे तर भरपूर हांगा मागणी आसा. पूण तेका हांगासर लोकां कडेन ट्रान्सपोर्ट नासल्या कारणान रिमोट एरिया आसल्या कारणान ट्रान्सपोर्ट नासल्या कारणान तो प्रॉब्लेम जाता कितें सिटी एरियेन पावपाक. तेजेर हांव म्हणटा कित्याक सरकारान आमकां हेजो आदार दिल्लो आसा तेन्ना आमकां हें कितें म्हणजे फायनान्शियल एजन दिल्या कारणान आमकां फुडें हो ग्रोथ बरो जातलो कित्याक आमचें मार्केट वास्ट करपाक. तशीच आमची गांवठी भेंडी पळय आसा न्हू ही 7 शिराची भेंडी ही गोंयान चडशी किंचीत एक शिरदोन चलता. मागीर आमच्या कुडका एरियेक आनी ही तिसवाडी एरियेक चडशे प्रमाणान सांतिस्तेव ही आमी आतां कुमारजुव्यां एरियेक आमी हे फाटले थोडे वर्सां आमी कितें केलं हेजी तयारी म्हणजे बरे पैकी आमी प्रोडक्शन काडटा. पूण आतां तेका आमकां म्हाका दिसता हेज्या फुडें आमकां असो आमी हे घडयल्ल्या कारणान आमकां रिपोर्टींग आमचे ह्या सरान आमकां रिपोर्टींग बरें हे केल्ल्या बद्दल म्हाका दिसता फुडें तेजो एक्सपोज जातलो अशी हांव आशा बाळगता. तशेंच आमचे पळय आमचे लोकल अळसाणे आसा पळय न्हू हिंकां इतको बरो टेस्ट आसता कित्याक आमची माती आसा पळय न्हू तितकें आमकां लोकण चड आसा आमचे मातयेक. आनी लोकण चड आसल्या कारणान आमचे प्रत्येक वेपाराक हे आसा पळय न्हू तेका हे टेस्ट बरो आसता. आनी टेस्ट बरो आसल्या कारणान हेका हे बरें मेळटा कितें मार्केट बरें मेळटा. पूण ही लोकल एरिया आसल्या कारणान आमी सोंपना. म्हणून हांव तर सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता कितें जाता जाल्यार आमचे RCS डिपार्टमेंट आसा जाल्यार तेज्या मार्फत आमकां हे करून कितें मार्केटींग बरे पैकी एक स्टेट लेवल नॅशनल लेवल जावं इंटरनॅशनल लेवल आमी तयारी आमची प्रोडक्शन काडपाची तयारी भरपूर आसा. फक्त सरकारा कडल्यान आमकां सपोर्ट जर मेळत जाल्यार म्हाका दिसता आमी गोंय आमी चेंज करूंक शकता. म्हणजे आमचे ट्रायबल लोक आसात तेच म्हाका दिसता गोंय सोबन चेंज करतले आनी तेंचे कडेन फुडें फायनान्शियल एसोसिएशन भरपूर येतलो असं म्हाका दिसता. तशेंच आमचे म्हजें एक क्वेश्चन तुका आतां तुवें म्हटलें आमकां पुरो जातालें. आतां बेलगांव चडशी बेलगांव सुटया येता. हेच्या पयलीं आमचे सांतिस्तेवा कुमारजुव्यां आख्खो हो वातावरण आहा पळय हा आमचे हें म्हणटा आमोण्या सगळे बेतके हांडोला सगळे आतां भाजी हाडटाले. बाणस्तारीचो बाजार हेकाच लागून ट्रायबलाकूच लागून बाजार बांदलेलो आनी आख्ख्या गांवच्या आनी आख्ख्या एका जगाक आमचे गोंयच्या जगाक थिंगा पावताली. भायली भाजी नासली. पूण आतां आमची भायली भाजी चड जाल्यार गांवची भाजी आमच्या गांवानूच उरता. हेचेर आतां तुमी पळय इनिशिएटीव घेतलात वा तुमी फुंय लेगून पावयतले. हेजेरूच तुमी एक प्रश्न बरो केलो आमकां. आतां हेजेरूच आमी कितें म्हाका ते हे करता हांव तेजेर भरपूर रिसर्च करी की मार्केट आमचे लोकांक कशें मेळटलें. हेजेरूच आमी फाटल्या 3 म्हयन्यांक नोव्हेंबराक एक सोसायटी ओपन केली जी तिजें नांव जावन कुंभारजुव्यां गांवांत मल्टीपर्पज एग्रीकल्चर प्रायमरी कॉपरेटीव सोसायटी लिमिटेड त्याच्या मार्फत आम्ही ती संस्था ओपन केली आणि विदीन 3.5 महिन्यात आम्ही 10.5 लाखाचो बिझनेस केलो. म्हणजे तसो कित्याक त्या लोकांक खबर नाशिल्लें कशें खंय बिझनेस करचें ते. आनी आमकां हेजेर मार्केटींग बेस्ट म्हणल्यार गोवा भागांतल्यान आमकां मार्केटींग केलें. म्हणजे हांव वदोळच्यान तेच सांगता कित्याक जो पर्यंत आमकां मार्केट मेळचें ना तो पर्यंत आमची उदरगत जावचें ना. आनी तीच आमी आतां आमी तुमी म्हणलें पळय हें करपाक म्हणजे प्रोडक्शन कमी जावपाक कारण कितें जाणा ह्यो माणसो आसा पळय न्हू हे मानसेकार सगळे मानसेकार आसा पळय तेच्यान पाड घातला आमची हें कितें शेतां पाड घातलेल्या कारणान लोक रोवंक शकत ना. आनी तांकां दुसरें म्हणल्यार मार्केट आतां पळय हांवें तांकां तयार करून दिलें मार्केट तयार करून दिलें ते म्हणटा कितें आमी आतां रोवपाक तयारी आसा रोवपाची तयारी आसा. हांगा जर मेन रोल जाता कितें सरकाराचो मेन रोल जाता. सरकारान जर आमकां बरे पैकी हे दीस जर मार्केटींग बी एक आमची गोवा भागांत मार्केटींग फेडरेशन आसतली तर व्हडली व्हडली दुकानां आसा आमची सिटी एरियेनी जाल्यार आमी व्हरपाक जाय. आतां आमी तयारी आसा. आमी आतां एक सोसायटीच्या मार्फत एक रिक्षा घेतलेली आसा म्हणजे आमी तो पावोवपाक आमी तयारी करता.
म्हणजे सरकाराचो मेन रोल जाय नाल्यार आमी म्हणटा कितें गरीब लोक कशे वयर गरीब लोक वयर सर पॉलिसी बरी आसा आनी हेजेरूच हांव म्हणटा म्हणजे आतां रामा काणकोणकर म्हणलेलें आसा कितें म्हणजे ट्रायबल सबप्लान हांवूय ट्रायबल सबप्लान भरपूर रिसर्च करतालो ट्रायबल सबप्लानाचेर रिसर्च करता प्रत्येक वर्सा असो दिसता कितें पयसो सरेंडर जाता म्हणजे एक वायट दिसता आतां तेजेर जर म्हाज्या मनान असो विचार येयलो कितें ट्रायबल सब प्लॅनाचेर जर आमी योग्य पद्दतीचो वापर करी 1000 कोटी जर एग्रीकल्चर सेक्टरान दवरी जाल्यार म्हाज्या म्हायती प्रमाणे गोंय आमचें सोबन चेंज जातलें कित्याक जाणा ह्या आमच्या गरीब लोकां कडेन हें ना कितें फायनान्शियल एसिस्टन्स नासल्या कारणान ते इन्फ्रास्ट्रक्चर तेंचे कडेन हाडपाक जायना इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणल्यार एक मशिनरी जावं दुसरें तुका फेन्सिंग आसा ती तिसरी तुका पावर टिलर ह्यो गोश्टी न्हू तेंचे कडेन परचेज करपाक जायना हे तेका मेन रोल कसो हेजो मेन रोल जर आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर जर तयार करून तो ट्रायबल वेलफेरान दिवं जाल्यार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट दिवं म्हणजे थंयच्याच डिपार्टमेंटान जर आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करून दीत न्हू हांव एका शेतकारा कडल्यान 1,000 जमनीचे 1 तो 1.5 लाख काडून दाखयता एका सिजनाक म्हणजे हेजेर ही अवयवली गोश्ट न्हू प्रत्यक्ष हांवें प्रूफ करून दाखयल्लें आसा म्हणजे हांव स्वता करता तेजे वयल्यान हांव सांगता कित्याक चार हांवें सुरण घातले पळय 1 2 3 4 1 मिनट वचून जागा जावचें ना प्रत्यक्ष 4 सुरण घातले आनी 4 सुरणाचे एका वर्सान तेका सगळी तेची जी कुयदाद करूंक जाय ती केली आनी ते 4 सुरण हांवें काडून पळयले परत 10 9 किलो एक सुरण आनी तेंचे हांवें 3,200 रुपया घेतले म्हणजे जर इतके एका मिटराचेर घेवंक शकता जाल्यार आमी आतां आमची बरी एरिया आसा पळय न्हू काणकोण एरिये सारके केपें एरिये सारके जावं आमचे वाळपय एरिये सारके जावं सत्तरी जावं आमची एवढेली पेडणेचीच न्हू एरिया बरी आसा म्हणजे आनी तिसवाडीची एरिया बरी जर आमी अशी करून फोंडा एरिया बरी आसा म्हणजे जशी जर आमी अशी जर प्रोडक्शन काडीत जाल्यार म्हाका दिसता गोंय आमचें नंबर 1 जातलें म्हणजे हेच आमी एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस करून म्हाका दिसता नंबर 1 जातलें कित्याक गोंय हे बारीक प्रदेश आसल्या कारणान म्हाका दिसता हे आमच्या इंटरनॅशनल मार्केटाचेर ऑर्गेनीक जर आमचे आमचे अळसाणे चडशे ऑर्गेनीक तांदूळ आमचे उकडे ऑर्गेनीक मागीर भेंडी आमची ऑर्गेनीक जर आमी अशें जर आमचे इंटरनॅशनल मार्केट आमकां मेळत जाल्यार म्हाका दिसता आमचें गोंय नंबर 1 जातलें